ऑक्टोबराची आमी एक आमचे क्रिमिनल कंप्लेन आमी पोलीस पुलीस स्टेशनाचेर फायल केल्ले आनी तेजे कित्याक सुभाष वेलिंगकरान एक स्टेटमेंट केलो प्रोवोकेटीव आनी डिस्टर्बिंग स्टेटमेंट आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर केल्लो आनी ती केस जी आमी ती फायल केल्ली कंप्लेन फायल केली ती केस रजिस्टर्ड जाली आमची बिचोली पुलीस स्टेशनाचेर. सो त्या एक्युजडान ते एंटिसिपेटरी बेल एप्लाय केल्ली. सो ती बेल ताका मेळना जावपाक आमी इंटरव्यून जाल्ले आमचो एडवोकेट इंटरव्यून जालो थिंगा आमच्या नांवाचेर आनी ती ताका बेल दिवचें न्हू म्हणून आनी ताका एज पर लॉ ताका कितें पनिशमेंट आसा दिवचो. सो आमकां फूल फेथ आहा जुडिशियनाचेर कित्याक एज पर द लॉ आमकां जस्टीस मेळटली म्हणून. सो आमी मागता आमच्या लोकां लागीं आमी जाणा सोगतो लोक एक्सायट जाल्लो सामको रस्त्यार येयलो बेजार जावन रागान आहा. फाटलीं 2-3 दीस जाले रस्त्यार येयल्ले आहात तांचे लागीं मागता कित्याक आमकां जस्टीस मेळटली. आमी जुडिशियरी लॉवाचेर आमच्या कायद्याचेर विस्वास दवरया आनी आमी शांती राखया कित्याक आमचे गोंयकार आमी गोंयकार सदांच एकवटान रावपाचे आनी शांत रावपाचे. आमकां जस्टीस मेळटली हांव मागता सोगट्यां लागीं. आतां आमची कायद्यान या कायद्यात आमकां जस्टीस मेळटा ती आमी घेवया आनी सगळे शांतीन आमी रावया. एंटिसिपेटरी बेल एप्लिकेशन जे फायल केल्ले सुभाष वेलिंगकरान ते आज हियरिंगाक आयिल्ले तेन्ना क्रूज सिल्वा जे इनिशियल कंप्लेनंट आशिल्ले ह्या मॅटरान तांच्या कंप्लेंटाच्या बेसिसाचेर जे ऑफेन्स रजिस्टर जाले त्या बेसिसाचेर आमी इंटरवेंशन एप्लिकेशन फायल केल्ले टू ओपोज द बेल एप्लिकेशन फायल्ड बाय वेलिंगकर. देर वर 3 more एप्लिकेशन विच आर ऑल्सो हर्ड आज जी 3 आशिल्ली तिनी हियरिंग जाल्या उपरांत आज कोर्टान 5 ऑर्डरीक दवरल्या मॅटर वेदर टू ग्रांट बेल ऑर नॉट. तांणी आज आर्ग्युमेंट करता आसतना सांगलें की आपूण जो स्टेटमेंट केल्लो तो आपूण केल्लो पूण इट वॉज ओन्ली अ सजेशन टू इन्क्वायर इन टू वाय 400 crores शूड बी स्पेंट ऑन इट. बट आमी कोर्टाक दाखोवन दिला की कशे तरेन तो स्टेटमेंट डेरोगेटरी आशिल्लो आनी इट वॉज नॉट जस्ट अ सजेस्टीव स्टेटमेंट पण इट वॉज समथींग टू डेलिबरेटली इन्सायट वायलन्स. हे गजाली आमी दाखोवन दिला. कायदो ज्या तरेन आसा त्या तरेन पळयत जाल्यार 7 वर्सां सकयल जे ऑफेन्स आसता पनिशेबल ऑफेन्स आसता ह्या केसीन 3 वर्सां आसा थंय नॉर्मली बेल इज अ रूल. बट इन दीस केस वी हॅव सेड दॅट बेल शूड नॉट बी ग्रांटेड बिकॉज ऑफ द फॅक्ट दॅट की हो जो ज्या तरेन कम्युनल वायलन्स इन्सायट केलो गेलो आनी ज्या तरेन गोंयभर ताणें आज कम्युनली टेन्शन क्रिएट केलें तें पळयत जाल्यार ह्या मनशान जे डेलिबरेटली 3-3दा सिमिलर स्टेटमेंट केला तांकां अरेस्ट करचो अदरवायज इट विल नॉट बी अ डिटरंट फॉर इट. हे आमचे आर्ग्युमेंट आशिल्ले कोर्ट. पूण हांव मागता आतां 5 आमकां कळपाचें आसा ऑर्डर येवपाची आसा आनी हांव मागता हांवें सगळें सोडलां सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयच्या साहेबाच्या हातीन. साहेबा भिरांत दिसता. आय नो दीस इज द टेंपल जुडिशियरी टेंपल ऑफ जस्टीस म्हणटा हेका. पूण हांव मागता खंय तो जज आसा तो तेणें खंय तरी ताज्याय तकलेन सान फ्रांसिसान घालचें की हेका म्हणटा ती बेल रिजेक्ट जावन अरेस्ट जावपाकूच जाय म्हणून. अरेस्ट जायना जावपाक ना. आय मे बी टायर्ड बट आय एम नॉट गिवींग अप ऑन दीस बट आय एम प्रेईंग एंड आय एम स्टील फायटींग. फर्स्ट टायम इन माय लायफ टायम यू कॅन सी आय एम वेरींग स्लिपर्स चप्पल घालून म्हाका कोर्टान दिवपा पडला तुका पांयाक मार लागलेलो आसा. हांव मागता देवान कितले हजारांनी लोक येयले द डिवोटीज आनी क्रोर्स ऑफ डिवोटीज ऑफ सान फ्रांसीस झेवियराचे इतले आज जे डिवोटीज आसा ताका मानतात पळय लंडन USA कॅनडा ऑस्ट्रेलिया फॉरेन कंट्रीज गोंयांत देशांत पळय जे येतात आनी तांकां खबर आसा तांणी मिलाग्री केल्ली आसा तांचे बरोबर प्लीज कीप अस इन प्रेयर्स दॅट वी शूड नॉट बी ग्रांटेड बेल देन दॅट द ऑर्डर शूड कम एट 5 एज दॅट ही इज अरेस्टेड. दॅट वील बी द रियल विन ऑफ गोवन्स एंड एवरीबडी अक्रॉस who believe in the St. Francis Xavier. देव बरें करूं. कितले 5 इंटरव्हेन्शन झाले 5 जाता तुमच्या धरून 5 आता ऑलरेडी हय पंचिंग केलो ऑलरेडी म्हाका 2 सांगलो बट ऑलरेडी ऑर्डर येतली बट स्टील इट इज सपोर्टिंग आय हॅड टू बिकॉज नो आय कांट ट्रस्ट एनीबडी टुडे. कोणाचेरच ट्रस्ट ना. आनी तुमी पळयलां आसतलें कशें पॉलिटिकल एफिलिएशन्स आसा हे सुभाष वेलिंगकराक म्हूण चड भिरांत दिसता. कित्याक पॉलिटिकल एफिलिएशन आसा म्हणल्यार तुका समज पावर आसा आनी तुका पावरफूल सपोर्ट आसा जाल्यार कांय कितें एनीथींग कॅन बी चेंज्ड. बट आय एम ओनली किपींग माय फेथ ऑन सेंट फ्रांसीस झेवियर. गोंयचो साहेब तूं खरेंच गोंयचो साहेब आसा आनी आमकां खबर आसा आनी तूं दाखोवन दितलो सत्य. वी हॅव फॉट ऑनेस्टली अँड फॉर ट्रूथ
and truth always prevails. So I feel at 5 o'clock, the order which comes, after the order I'll be sitting behind. Once the order comes as arrest, that time I don't want anything. त्यांना कोणाक पब्लिसिटी घेवपाक जाय, कोणाक येवन शो मारपाक जाय, कोणाक येवन उलोवपाक जाय तें उलोवन दी. माय विक्ट्री विल बी ओनली once I get the order that Subhash Velinkar arrest issue arrest हे केला म्हणून and that he'll be arrested म्हणून. इतलेच कोर्टान दिवपाक जाय आनी इतलेंच हांव अपेक्षा करता कित्याक ताणें खरेंच जावं हिंदू क्रिस्तांव आनी मुस्लिमाची सेंटिमेंट्स हर्ट केल्यान. इट इज नॉट ओनली अबाउट वन रिलीजन. हांव सांगता तुमकां हितून पॉलिटीक काय ना. आतां तांचो आदोगाद उलयतालो तेन्ना हांव फाटल्यान बायकाचेर बसून आयकतालें. सुभाष वेलिंकराचो जो आदोगाद आसलो तो सांगता तेणें प्रे केला, तो उलयला, कितें उलयला तो, वॉट बुलशीट ही इज स्पिकींग, दॅट दीस इज अ पॉलिटिकल हायप घेवपाक हें केलां, पॉलिटिकल स्टंट केला. अरे डू यू नो आमी केन्नाच खंयच्या देवाचेर उलयनात. इवन तुमी एक गोमटी दवरलो, फातर दवरलो आनी ताका देव म्हणल्यार आमी देखून ताका नमन करता. वी कॅथलीक्स जावं मुस्लीम जावं हिंदू आमी नमन करता. डोंट गो ऑन दॅट. डोंट से इट इज अबाउट पॉलिटिकल हायप आनी हें करपाक म्हणून. सत्याक लागून हजारांनी लोक येयलो, गोंयच्या साहेबाच्या मोगान आयलो. तितूंत चड हिंदूय आशिल्लो, मुस्लीम आनी कॅथलिकूय आशिल्लो. दीस इज अबाउट ह्युमॅनिटी and you all have tried to divert the attention from the burning issues like Bhutani, Loda, DLA, prostitution, casinos, drugs in Goa, what is going on, and the ministers, what they are involved in the TCP, which is fully corrupt. हे डायवर्ट करपा लागून हे सगळे केल्ले. एका मुखार हाडिल्लो पेज एजंटाक, सुभाष वेलिंकराक, कित्याक पेड एजंटाक हाडिल्लो की डिवायड करतले, फूट घालतले, डिसामनी करतले म्हणून. गोंयचे साहेब आसा आनी ट्रूथ शॅल प्रिवेल. लेट्स वेट फॉर द ऑर्डर. थँक्यू. तिसरी चौथी फावटी आणि आजपासून तर केन्ना अरेस्ट केलं ना, तर केन्ना वॉर्नूय केलं ना. तो येदोळ प्रोफेसर, येदोळ तो ही वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ RSS. सो वेन यू हॅव सच ग्रेट पोस्ट, व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी मरे ती. कोणाच्यान कोणालें धर्म इम्पोज करपाक जायना. तूं मांदिता बरें आहा, तूं मांद ना ओगो राव. बट दुसऱ्या लोकांक तुवें सेंटिमेंट्स हेट्रेडा हें करपाक जायना. तूं म्हाका खाली सांगाय आज पासून गोंया एसो अनरेस्ट जाला. एटलीस्ट फ्रॉम द टायम आय एम बोर्न, आय एम नॉट सीन एनीथिंग लायक दॅट. जाल बाबा एशें कोन्न. आनी इट्स नॉट जस्ट वन प्लेस. मारगांव, पोंडा, ओल्ड गोवा, अंजुना, यू नेम इट, आनी लोक एकठांय जाला. आख्खो लोक भायर जाला. सो लोकांक सेंट फ्रांसीस झेवियरान जायत्यो मिलाग्री केलो आनी लोकांक जायत पावडटा. आनी आख्खो संवसारा लोक येवपाक हाडटा. आनी हो म्हयनो कितें ऑक्टोबर आनी येतल्या म्हयन्या एक्सपोजिशन. सो अशें करून हेट्रेड स्प्रेड करून आमकां खूंय जाता. इंडिया इज गोईंग इकनॉमिकली, यू नो, सो मच farther and further, and why are we going back with all these fights and creating this animosity? म्हाका समजी काय मेळना. We have to move forward, and to move forward we have to take everybody together. We can't say तूं एसोलो, तूं तेसोलो, तूं म्हाका नाका, अशें करून जाता. We live in a country which is, I always say, very diverse in nature. Food, culture, religion, language, but yet we are united, and we are all devan kelo munsha ami. Ekurogot and Ekumat. So we can't be differentiating. So such people, you have to arrest him and you have to warn him. आता 5 पर्यंत तुमका It's like other name. सांगितलं. Let us hope for the best. थँक्यू.